the future of publishing in Goa. I'd request our panelists to please come up here. They are Mr. Dilip Borkar, Mr. Leonard Fernandez, Mr. Salo Fernandez, Jose Salvador Fernandez, Professor Jose Salvador Fernandez, and Mr. Prabhakar B. Sorry. Please. This is going to be a symposium, okay, where the format is going to be that our panelists speak for 5 minutes, okay, a maximum 6 minutes each, and without interruption, and then we will have a question and answer session where I expect all of you to be eagerly taking part in that, earnestly taking part in that. Let me start just as a brief introduction. Recently in the Herald, there was an interesting editorial which said, some publishing ventures in Goa seem to have locked themselves into a kind of gilded cage. In recent years, there's been a glut of books on and about Goa, printed, it would seem, only to feed the ego of the author and his or her very limited audience of fellow Goans. It would appear that such publishers are wary of entering the highly competitive national market, leave alone the international arena. You know, and so on and so forth. He criticizes them for being vanity publishers. Then he adds, while it is true that there are certain subjects that may not be of interest to a professional national publisher, the sheer volume of books published in Goa speaks not of a rising literature of any merit. Okay? He continues, of course, there's a little bit of a patronizing attitude towards the Konkani and perhaps Marathi writers as well. This parochial affliction has haunted even our much wanted Konkani writers. But in Konkani, there are genuine historical reasons for the blunting of the creative spirit. In English, say for a few who do not even live here, the scenario is as cloudy and dampening as our monsoon weather. As opposed to this, Cecil Pinto, one of the members of the Goa Book Club, said, I totally agree with you that Goan writing and publishing suffers from a severe lack of discrimination. And lots of what is being published would not have seen the light of day if it was sent to proper publishing houses. However, I also believe that the current wave of self-publishing, vanity publishing, serves the purpose in giving a voice to many who would otherwise not have had one. The badly or never edited texts have something to say too. My objection to the Herald editorial was that he seems to be stuck in an attitude of not keeping in with current publishing trends. With the new technology of print on demand, blogs, ebooks, vanity publishing sites, etc., etc., the very concept of what constitutes publishing is under scrutiny. So, ladies and gentlemen, we are here today to discuss about this topic from the point of view of the publishers, and we have four eminent publishers here before you today. We have Mr. Prabhakar Bide, who started with Rajhans Vitran some 30 years ago and was one of the first publishers to have a modern publishing industry. He did this by marrying the publishing business into a printing press. He was also the first to start Burgiani Rajhans, a children's literature magazine. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Mr. Prabhakar Bide. Then we have Professor Jose Salvador Fernandez, who is a real powerhouse in the movement to popularize Konkani in the Roman script, and who actually makes a living by teaching Konkani in the Devanagari script at Father Agnew College in Pilar. He is a secretary of the Dalgado Konkani Academy, which is a major publisher of books in the Roman script in Goa. Ladies and gentlemen, Mr. Professor Jose Salvador Fernandez, or Salu Fernandez is popular, you know.
Next we have Mr. Dilip Borkar. Of course, he is so widely known as a writer that I know he doesn't require much introduction that way, but he's also the proprietor of Bimb Prakashan, which takes up publishing for Konkani Akademi and other people, and he edits and publishes a Konkani monthly by the same name, Bimb, and which has been running for a number of years. Of course, he's authored a number of award-winning books, and with his Borkari satirical essays, he has received critical applause. Ladies and gentlemen, applause for and finally, Mr. Leonard Fernandez is doing something which we didn't know could have happened before. That's print on demand. You want a book? You want 10 copies of the book? He'll do it for you. You want 500 copies? He'll do that also for you. Okay, so he, along with his wife, who's sitting there, Queenie Fernandez, they formed Cinnamon Teal, and which I'm told is the arguably the best print on demand publishing setups in India, and maybe compares with well with anybody in the world. So he also provides all the editorial services and a number of services. He'll make your cover for you and so on and so forth. So let's start straight away with our first Mr. Leonard Fernandez. Please come. Good evening, everybody. I'm going to talk about publishing, about self-publishing in this forum. For those of you who are not initiated to this concept, it is a concept whereby the author undertakes to do the publishing of the entire book himself or herself. And it's a major phenomenon globally. The figures of 2011, in the US alone, were 211,000 books self-published, which was a 50% year-on-year increase from the previous year. You've heard of some success stories like Amanda Hawking and E.L. James, but there are many others who have attempted this kind of publishing who are selling in lesser numbers and therefore are lesser known. Up till now, many publishing houses have in fact derided self-publishing, but then within the last 3 months, you saw Penguin's parent Pearson buying a self-publishing house called Author Solutions. And just last month, Simon & Schuster started their own self-publishing arm called Archway Publishing. So the line between traditional publishing and self-publishing has been blurring for some time now, and it's almost non-existent. In India, we are one of four or five established players who provide self-publishing services. And what we have seen is that it has a lot of takers among authors for fiction, poetry, for memoirs, family histories, for workshop seminars, for textbooks. So across all genres, self-publishing is finding acceptance. It still remains obscure. It still remains a lesser taken path. But that's primarily because authors do not want to involve themselves into the process. Authors are still used to giving the manuscript and getting it published as opposed to being a part of the process of publishing. So I think that's where it's failing to some extent. In Goa itself, it's very limited. We have published about 250 books till now. About 4 or 5 of them are Goan. Among them, we have Ben Antao, we have Adrian Fernandez. We have quite a few, but very limited as opposed to our numbers nationally. All this will change with ebooks. I think it's becoming so easy to publish your own book through the method of publishing ebooks, and I think ebooks is going to be the tipping point as far as traditional publishing and self-publishing is concerned. I'll stop now and maybe we'll have questions. हांव कोंकणींतल्यान उलयतां, जांकां कोणाक कळना पळय ताणें इंग्लिशीन म्हाका सांगलें जाल्यार हांव सांगता मागीर. सगळ्यांक कोंकणी येता अशें धरून चलो काय कोण आसा जांकां कोंकणी येना ती आत्मेर करा ते एकटे ताका मागीर एकटेच आसा आनी ताका मागीर भायर सांगता हांव कितें उलयलां तें. पयली गजाल, हांव हांगा पब्लिशर म्हणून म्हाका आपयला. एक्चुअली आय एम नॉट अ जस्ट पब्लिशर, basically I am a writer, but I am not invited as a writer here. I am invited as a publisher.
आता एक गजा लक्षात घेऊपाक जाय, पांच मिनटां भितर कितलो बडबडटलो खबर ना, पूण फास्ट बडबडटा. एक गजा लक्षात दवरूपाक जाय की खंयचे भुरगे जेन्ना जाता तेन्ना ताका एक बापूय जाय पडटा, बापायचे नाव जाय पडटा. तशें एक पुस्तक जेन्ना पब्लीश करता तेन्ना ते पब्लिशराचे नाव जाय पडटा. हांव कोंकणी खातीर आय एम अ कोंकणी एक्टिविस्ट, कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज जावपाक जाय अशें जावपाक जाय तशें जावपाक जाय म्हूण झगडलां, आनी म्हजे कोंकणीन कितें ना पळय तें हाडपाचो हांव प्रयत्न करतां. एक मॅगझीन जाय कोंकणीन ना म्हणून हांव तें मॅगझीन चलयतां, कोंकणीन पुस्तकां ना म्हणून हांव पुस्तकां बरयतां. बाकीचे बरोवपी आसात, दामोदर मावजो, रमेश वळुस्कर बी, तांची पुस्तकां घेता ती छापतां. बट आय एम नॉट अ कमर्शियल पब्लिशर. वाय? बिकॉज आय टेल यू समथींग, कोंकणी ही खूब लाख लोकांची भास. आतां हो गोंयकार तो कोंकणी मनीस, पूण ताणें दिलीप बोरकाराचें कांयच वाचूंक ना. सालू म्हज्या शेजराक बसला, तो कोंकणी खातीर झगडला, बट ताणें कांयच म्हजें वाचूंक ना. सालूक कितें बरयलां तें हांव वाचतां, बिकॉज आय रायट इन रोमी ऑल्सो. हांव जें कितें बरयतां तें केरळाचो म्हजो कोंकणी मनीस जो आपल्या कोंकणी म्हणटा तो वाचिना, बिकॉज देअर स्क्रिप्ट इज डिफरंट देन आवर स्क्रिप्ट. गोंयांत कोंकणी कोंकणी म्हणून लोक झगडले, मोर देन पीपल जाका आमी म्हणटात पळय कोंकणी पीपल, ते खूब आशिल्ले इनलॅक्स, पूण ते कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज करपा ते रस्त्यार आयले, पूण पुस्तक विकते घेनात बिकॉज तांकां देवनागरी स्क्रिप्ट कळना. म्हणटकच हांव जेन्ना पब्लीश करता बूक तेन्ना म्हजे कोंकणी मनीस हो लिनो घेना, सालू घेना. गोंयचे मराठी वादी म्हणून जे कोंकणी लोक आसात ते हांव कोंकणीन बरयता म्हणून कोंकणी विकत घेना, बिकॉज दे क्लेम देमसेल्फ दे आर मराठी पीपल. म्हणटकच म्हजी पुस्तकां हांव सोडून दुसरो कोणूच वाचिना, आनी मोस्टली कांय लोक वाचतात ते तांकां गरज पडटा म्हणून, कित्याक युनिवर्सिटी लायला म्हणून. शेक्सपियर हें नांव सगळ्यांनी आयकलां, कित्या खातीर आयकलां, कित्याक तुमच्या बोर्डार ते युनिवर्सिटीन बूक म्हणून सिलेबसान लायिल्ले. अदरवायज शेक्सपियर वाचपा खातीर खूब थोडे लोक वचपाचे, विश्राम गुप्ते जावं, रमेश वेळुस्कर, भाई मावजो जावं, कोण रायटर्स पळय जे आसात पळय ते वचपाचे. अदरवायज कॉमन पीपल जे शेक्सपियराक वळखतात वा जेले इलियटची नांव आमच्या बोर्डार मारतात पळय, वाय? बिकॉज दे वेर प्रिस्क्रायब फॉर युनिवर्सिटी लेवल ऑर स्कूल लेवल. म्हाका स्टुडंट्स वळखतात कित्याक म्हजे लेसन आसात म्हणून, कळ्ळें? कित्याक दॅट इज कंपल्शन, ताल कोण वाचचे नाशिल्ले. अशे परिस्थितीन हांवें म्हाका पब्लिशर म्हणप, ताचेर हांवें पोट भरप म्हणटा इट्स हायली इम्पॉसिबल. वाय आय एम डूइंग ऑल दीस थिंग? कित्याक आय फॉट फॉर कोंकणी, आनी कोंकणीन कितें तरी आसूंक जाय. आनी म्हाका कोणें विचारल्यार वेन आय गो आवटसायड इंडिया ऑर आवटसायड गोवा तुमच्या कोंकणीन कितें आसा तें तांकां सांगपा खातीर आय रन फॉर माय ओन सेक वन मॅगझीन, आय रायट एन्ड पब्लीश फ्यू बुक्स फॉर माय ओन सेक. म्हणटकच ते आमी पब्लिशींग बिजनेस बी कांयच ना. आतां कितें करूंक जाय? ह्यो गजाली जर म्हाका एक्सपिरियन्स कितें आसा, इफ आय गीव वन माय मंथली मॅगझीन टू वन मॅन फ्री ऑफ कॉस्ट, तो खूब वाचता, उमेदीन वाचता. जर म्हजे बूक हांवें फुकट कोणाक दिले तो उमेदीन वाचता आनी आसा बरें बरयलां म्हणून, बट मार्केटान वचून विकतें घे म्हणत तो कसोच घेना. म्हणटकच हांवें कितें करचें पडलें? बुकां छापची पडली, कट्टे खांदार मारचे पडले, ते रॉल बॉक्सीन आनी डिस्ट्रीब्युटर फुकट पाटीत पोवचे पडले. सो एट प्रेजेंट आय एम डुईंग सेम थिंग. आनी मागीर बिडियाचो, बिडे इज अ टोटल डिफरंट पब्लिशर, बिकॉज आतां जसे शेक्सपियर जसो लोकांक जाय बिकॉज ही इज इन द सिलेबस, तसेच ही इज डुईंग सम सिलेबल वर्क म्हणजे पुस्तकां गायड्स बी छापता. सो ही इज डिफरंट, वर्क इज डिफरंट. पूण हांव जेन्ना छापता पळय पुस्तकां ती असो प्रोब्लेम. सो म्हाका पब्लिशर म्हणप काय ताजेर पोट भरपी एक पुस्तकाच्या मुद्दे म्हणटा म्हाका कांयच कळना. सो दीस इज अवर हे बदलतलो जाल्यार कितें करपाक जाय? लोकांक फुकट वाचपाची संवय जाल्या सरकारान, जो आतां आमचो कोण तरी म्हणटालो की कोंकणी मराठीकूच दितात इंग्लिशी कांय दिना, हे सगळे प्रॉब्लेम जाल्ले आसात. आतां इंग्लिशूच सगळ्यांची ऑफिशियल लँग्वेज आनी मदर टंग जाल्ली आसा. तर हांगा तुमी एक गजाल सांगता, काश्टाची जात पयली आमी जाती मानतात, अजून मानतात. आतां कोण भंडार समाज करता, कोण सारस्वत समाज करता, आनी कोण करता दैवत समाज करता, तशें आमचे भितर आतां वेगळी जात आसा. इंग्लीश जो बरोवपी आसता रायटर वो सुपर काश्टाची, मागीर मराठी आसा पळय तो मातसो सकयल्या काश्टीचो, आनी पर्सन लायक मी कोंकणी बरोवपी आसा वो सारको लोअर काश्टाचो असो. म्हणून म्हाका हे फेस्टिवल जाता पळय थंय म्हाका व्हडलो मान ना, पूण इंग्लीश बरोवपी पळय आसा ते सामके उमेदीन सामके हांगा ते नवरे कशे भोंवतात. यू अंडरस्टँड वॉट आर टीचिंग? सो दिस कास्ट सिस्टम इज
गोवा इन लिटररी फील्ड सेम वे तसे असतात असो प्रकार. सो माझा तुम्ही पब्लिशर आय एम अ रायटर आणि पब्लिशर जाय म्हणून कामिनिकीने आम्ही ते नाव दिले असा ऍट प्रेस इज अ पब्लिशर आय एम अ जस्ट रायटर. ओके थँक्यू. Thank you very much, Vimal. Let me not take it. I'm sure you have questions to ask, so we'll go straight away to Saru, who is... Dilip Baba, I'm going to tell you a little bit about it. I'm going to tell you a little bit about it, but I'm going to tell you a little bit about it. But I'm going to tell you धागा कोंकणी अकादमीचो सेक्रेटरी जाल्ल्यान खुबशीं पुस्तकां म्हजे कडेन येतात आनी त्या पुस्तकांची आत मोडपाचो मागीर प्रिंटिंगा वरून दिवपाचें काम करता म्हणून एकाद्रे आमच्या आगुस्त बाबाक दिसला आसता हांव पब्लिशर जावं येता म्हणून. पूण हांव पब्लिशर न्हू पूण अकादमीच्या नांवान अकादमीची जी पुस्तकां आसात ती सगळीं हांव हँडल. आतां अशे फाटभुंयेचेर जेन्ना हांव म्हणटा कोंकणीची जी पुस्तकां दिलीप बाबू उलयली ते देवनगरीतल्या पुस्तकाची हांगासर एक वेगळी पुस्तकां रोमीतली पुस्तकां. आतां हांव म्हणटा रोमीतल्या पुस्तकां एक काळ असो आसलो पुस्तकां खूब खपतालीं खूब वाचपी आसले खूब जाण ते म्हणटा ते खूब जाण मार्केटींतल्यान घेवन वयताले पुस्तकां मार्केटान म्हणत. पूण जेन्ना राजभास कायदो सरकारी पांवड्यार पास जालो तेन्ना रोमीचेर खुबसो अन्याय जालो आनी आजूनय अन्याय जाता अशें हांव म्हणटा आनी धरून चलता. कित्याक ते काळाक ते आयज मेरेन आमकां खुबशें लुकसाण जालें. आमकां म्हणजे रोमीतलीं जीं पुस्तकां आसा जे वाचपी आसा तांचें खूब लुकसाण जालें आनी त्या खातीर रोमीचें जें पळय कितें पुस्तकां छापपाचो जो बी कितें वावर जातालो जी छापणावळ येताली ती उणी जाली ती कमी जाली आनी ताका लागून इल्ले इल्ले करून वाचपी आसा ते साणप गेले. ते उपरांत हे राजभास कायद्याक लागून ते उपरांत इस्कॉलांनी जी पळय माध्यम आसली शिकपाचे जे पळय प्राथमीक पांवड्यार प्रायमरी लेवल जे पळय देवनगरींतले शिकपाचे जे माध्यम आसले जो पळय फुडले म्हणजे फ्युचर जनरेशन जे आसा तेय आसते आसते कुशीन चलोवंक लागले. पूण इगर्जांनी वाचताले आजुनूय वाचता शिकोन आसताना रोमींतल्यान वाचता. आतां आमी असो एक प्रयत्न केला म्हणजे दादात कोंकणीतल्यान आमी एक मुळांतल्यान सुरवात केल्या. कितें करता आमी आमची पुस्तकां खोपोवपाक अशें म्हणून सरकार आमकां पयशे दिता ग्रंट्स दिता म्हणटच आमी कितें करता आमकां ताचेर बिजनेस करपाचो ना धंदो करपाचो ना तातूंतल्यान आमकां एक वर्ग तयार करपाचो आसा फुडाराचे नदरेंतल्यान भास घटमूट करपाची आसा. हे नदरेंतल्यान दादात कोंकणीतल्यान खुबशे प्रयत्न जातात. दिलीप बाब म्हणटालो आपण पुस्तकां छापता चालू वाचिना पूण दादा कोंकणी अकादमी असो एक प्रयत्न जाता आमी जनरली पुस्तकां वाचता जी पुस्तकां साहित्यीक नदरेंतल्यान आमकां अशी दिसता उचल्या पांवड्यार आसा ती आमी रिप्यांतर करून घेता ट्रान्सलिटरेशन हे नदरेंतल्यान आमी सध्या आमचे कडेन पावले आसा एक आमचे बाकीबाब भोरकाराचे पांयजणां पुस्तकाचे आमी रिप्यांतर केलां आनी तें रोखडें जावपाचें शिवदास एन शिवदासान आमकां ताचें रिप्यांतर करून दिलां. अशें करून लिपीचो भेदभाव करिनासतना कांय गजाल्यो भाशेच्या भाशेची पाळां म्हणून घट करपा खातीर हे नदरेंतल्यान दादात कोंकणी अकादमी वावर करता आनी वेगळे वेगळे प्रकाराची पुस्तकां छापपाचो आनी तो लोकां मेरेन पावोवपाचो प्रयत्न करता. एक आमी असो एक प्रयत्न करता भुरग्यां कडल्यानय भास तांचे कडल्यानय भास कितें म्हणटा आमी तांच्या काळजांतल्यान रुजून येवची आनी तांकां जे भाशेची ओड आनी गोड लागची वचून आमी गांवांनी वचून एक स्पर्धा करतात कॉम्पिटिशन आनी ते कॉम्पिटिशन म्हणल्यार कोंकणी वाचपाची स्पर्धा. 20 दीस आदी किंवा 1 महिनो आदी आमी पुस्तकां धाडून दितात तातूंत 20 पार्टिसिपंट आसतात कॉम्पिटिशनांत भुरग्यांक आख्खें पुस्तक वाचून येवपाक जाय. ते दिसा कॉम्पिटिशना दिसाक जो जज आसता तो ताका आपणाक जाय तें वाचूंक लायता एक पॅराग्राफ एक स्टोरी आनी भुरग्यांक तें वाचून तयार आसपाक जाय. भुरगो वाचून येना ती गजाल थंयसर समजूं येता आनी हे नदरेंतल्यान आमी एक दादा कोंकणी अकादमी म्हाका दिसता हे प्रकाशनाच्या मळार एक सुरवातेच्यान जो वावर करता आनी म्हाका दिसता तो एक फास्ट असो नासतलो पूण स्लो एन स्टडी विन्स द रेस म्हणटा ते भशेन ते गतीन चलता. ते बरें करता. थँक्यू वेरी मच. आतां आय थिंक मिस्टर बेडे हॅज गॉट अ प्रेझेंटेशन टू मेक. सगळ्यांक नमस्कार. आशियातलो पहिलो छापखानो 1556 ह्या वर्सा गोंयांत पावलो.
गोयच्या स्वतंत्रताये मेरेन छापखान्यान पुस्तक छापप म्हणजे पुस्तकाचे प्रकाशन करप असे समजत आले. पण खूप लोकांच्या प्रयत्नातल्या आणि अनुभवातल्या पुस्तकाचे प्रकाशन करप व पुस्तकाची छपाई करपास वेगळा विषय हे लक्षात आले. व्यवसायाक प्रोत्साहन दिवपाखातीर रोजगाराची निर्मिती जाता हे पळत छपाई सरकारान उद्योगाचो स्वतंत्र दर्जो दिलो. प्रकाशन व्यवसायाक असो स्वतंत्र दर्जो दिवचो म्हणून लावून धरिल्ली मागणी भारत सरकारान 1995 वर्षा मानून घेतली. आणि पुस्तक प्रकाशन ही एक मॅन्युफॅक्चरिंग इंडस्ट्रियल ऍक्टिव्हिटी असो तिका दर्जो दिलो. म्हजी कारकीर्द सुरुवातीचे 8-10 वर्षांच्या धडपडी उपरांत प्रकाशक म्हणून 1981 वर्षा सुरू झाली. पहिले पुस्तक डॉक्टर अरुण हेबेळकर हांचे रिंग ऑफ सॅटर्न. त्यांनाच्या पुस्तक प्रकाशन होच माझा व्यवसाय आणि उपजीविकेचे साधन हे हांवें मानून घेतले. आणि जे जे गोयचे ते म्हणजे अशी मोख मुखार दवरून त्या दिशेन म्हज्या वावराक सुरवात केली. आणि त्यांनाच्यान हांव आणि हांवें हाचे झाले आम्ही आणि म्हजे ते झाले आमचे. त्या काळार गोयांत एक स्वाभिमानी पुरुषार्थी अशी चळवळ चलताली. ही चळवळ असली कोकणी भाषेची. चळवळीचोच एक भाग म्हणून जे कवी लेखक बरयताले ते कांय आडवस पडले जाल्यार आपली पुस्तकां चळवळीक लागून आपणूच प्रकाशीत करताले. पूण तांचे उपजीविकेचो स्रोत वेगळोच आसतालो आणि तो तांच्या पुस्तक विक्रीचेर निंबून नासतालो. सुरवातीच्या काळांत 5 वर्षां मदीं आम्ही कोकणी बाल साहित्याची साधारण 80-90 पुस्तकां तयार केली. लेट्स लर्न कोकणी या पुस्तकाच्या 6 आवृत्त्यांमधल्या 12,000 प्रती विकल्यो. गोवन फिनी कॉकटेल्स, गोवन डिशीज, गोवा संस्कृती तसेच नाटक, कविता, कथा असे जायते कोकणी मराठी इंग्लिश प्रकार आम्ही हाताळले. ते भायर डॉक्टरल थिसीस जसे द प्लेस ऑफ श्री अरविंदो, द इन्फ्लुएन्स ऑफ इंग्लिश ऑन मराठी, सोशल हिस्ट्री ऑफ गोवा, गोवा ग्राम पंचायत, गोवा इमेजिस अँड परसेप्शन, मॅग्निफिसंट मॉन्युमेंट्स ऑफ ओल्ड गोवा, द गोवा इन्क्विझिशन असे विविध प्रकार आम्ही हाताळल्या. भुरग्यां खातीर वाचनाची गोडी निर्माण जावची म्हणून जशी आम्ही बाल साहित्याची पुस्तकां निर्माण केली तशेंच भुरगीं आणि राखण हे म्हयन्यावेळ साधारण 10 वर्सां चलले. ते उपरांत हे म्हजे आमकां जड जाले आणि एक दीस ते सगळे दवरचेच पडले. अशी साधारणशी 35 साहित्यदर्शी पुस्तकां प्रकाशित करतकच आमकां अशें दिसले की निव्वळ साहित्यदर्शी पुस्तकांचेरच निंबून उरले जाल्यार आमची उपजीविका चलची ना. म्हणून आम्ही बिगर साहित्यदर्शी प्रकारा खातीर प्रयत्न सुरू केले. शिक्षणीक मळार बहुसंख्येन भुरग्यांक आणि तांच्या शिक्षकांक आणि पालकांक पाठ्यपुस्तकांचे गायड घेऊन त्या काळार शिकोवपाची आणि शिकपाची एके तरेची संवयच कशी झाली. गोंयांत लागिल्ली सगळी पाठ्यपुस्तकां गोंया भायली जाल्ल्या अशे गायड्स भायल्यान गोंयांत येताले. असे असले तरी आम्ही गायड कित्याक करचे न्ही असो विचार खूप प्रबळपणान आमकां सतावंक लागलो. पूण जे गायड गोंयांत येताले ते राष्ट्रीय कंपनी कडल्यान येताले. तांचे कडेन आम्ही सर्त कशी करतले होय विचार त्या वेळार आमकां अस्वस्थ करतालो. अशा प्रसंगात 1986 वर्सा एक घडणूक घडली आणि ती म्हणल्यार गोवा माध्यमिक आणि उच्च माध्यमिक मंडळान तिसरी भास म्हणून 10वे इयत्ते खातीर कोकणी पाठ्यपुस्तक तयार केले. हे संधीचो उपयोग करून त्या पुस्तकाचो आम्ही गायड करचो असे ठरवून ह्या मळार प्रवेश केलो. अशा ह्या प्रकारात गायडच्या बदला आम्ही सांगाती असे नामकरण केले. मुखार हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, फ्रेंच, पोर्चुगीज अशा भाषांची आपली पाठ्यपुस्तकां मंडळ तयार केली. 5वे पासून 12वे मेरेन तांचे सांगाती आम्ही केले. आणि मुखार हो सांगाती संसार हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सायन्स, मॅथ्स, इकॉनॉमिक्स आणि हेर सगळे विषय असले सगळ्या विषया मेरेन पावलो. शिक्षण मंडळान 1987 वर्सा 10वेच्या भुरग्यां खातीर पहिले फावट हिंदी ह्या विशयाचो टॅक्स्टबूक तयार केलो. ह्या पुस्तका वयलो आमचो सांगती तेन्नाच्यान आमी 20 वर्सां मेरेन 26 फावटी छापलो आनी ताज्यो 32,000 प्रती विकल्यो. शिक्षक मंडळान आपल्या धोरणान जेन्ना जेन्ना अशे बदल केले तेन्ना तेन्ना त्या बदलांचो आमच्या वेवसायाक फायदोच जालो. मंडळाच्या धोरणा कडेन आमची नाळ जुळल्या. तांचे धोरण आमच्या वेवसायाक पूरक थारलां. एके भाशेचें रिझर्वेशन कशें म्हणटात न्ही, चेंज डायनेम इज प्रोग्रेस. आम्ही ते अणभवतात. जसो जसो सांगातीचो वावर चलतालो तश्यो तश्यो शैक्षणीक मळा वयल्यो जायत्यो पुरवण्यो गरजो लक्षात येवंक लागल्यो आनी त्योय भागोवपाचें आमी थारायलें.
सांगाती वांगडाच वर्कबुक पद्धतीची मास्टरिंग सिरीजच्या नावा सकयल सामक्या मुळाव्या पाहण्यात धरून वेगवेगळ्या इयत्ता खातीर पुस्तकं तयार केली. 10वी आणि 12वी या परीक्षांच्या नजरेन शिक्षण मंडळावेळ्यान वर्षानुवर्ष बदल जायत असतात. असे बदल लक्षात घेऊन ते प्रमाण फायनल परीक्षेची तयारी करपाच्या नजरेन आम्ही एक प्रिपेरेटरी सिरीज तयार केली. ह्या आमच्या प्रॉडक्टान शिक्षणाच्या मळार विश्वास संपादन केला. गोंयभरचे विद्यार्थी तांचे शिक्षक आणि पालक ताचेर पातयेवन रावतात. ह्या पातयेवपाची परतफेड म्हणून त्या त्या विषयातल्या टॉपर भुरग्यांचो आम्ही तांचे पालक आणि शिक्षक आणि शाळेचे मुखेली हांचे सयत वर्सांतल्यान एकदा भोवमान करतात. असे जाल्ल्यान प्रतिष्ठे वांगडाच आमच्या जबाबदारीतही वाढ झाल्या. ते भायर तशेच गरजेंतल्यान वेगवेगळ्या भाषांचो व्याकरणी अभ्यास घट जावचो म्हणून ते तरेची पुस्तकां लँग्वेज कॉम्प्रिहेन्शन ग्रामर अँड रायटिंग स्किलच्या सिरीजच्या रूपान तयार केली. खंयच्याय भाषेची त्या मळा वयली साधन सुविधेची गरज जी कोशाच्या रूपान आसता ती आम्ही कोंकणी इंग्लीश इंग्लीश कोंकणी तयार कोश तयार करून भागयली. अभ्यासकोश नावाचो 8 आंगाच्या विविधतायेन भरिल्लो असो 2200 पानांचो व्याकरणाच्या आणि शुद्धलेखनाच्या नेमा सयत एक गडगंज कोंकणी कोश तयार करून कोंकणी विश्वात आम्ही एक मोठे योगदान दिला असे जाणकार म्हणतात. ह्या कोशाक लागून भाषेचे प्रमाणीकरण जावपाची वाट मेकळी झाल्या असे त्यांचे मत असा. दर एका संसारी जोडप्याक चुकना असो एक विषय म्हणजे कामजीवन. ह्या विषयाचेर डॉक्टर विठ्ठल प्रभू या अनुभवी डॉक्टरान बरयल्ले निरामय कामजीवन हे पुस्तक प्रकाशित करून गोंयचे जनतेक ते आम्ही 100 रुपयान भेटयला. हे 415 पानाचे पुस्तक हार्ड बाउंड असून ते आमचे 1000वे प्रकाशन. गोंयच्या युनिव्हर्सिटीचो सिलेबस हेरां परस वेगळो जाल्ल्यान कॉलेजीतल्या भुरग्यां खातीर स्वतंत्र टेक्स्ट बुक करपाची गरज उप्रासले. ही गरज भागोवपा खातीर टेक्स्ट बुक्स तयार करपाचे काम आता आम्ही सुरू केला. हो वेळ मेरेन आमच्या प्रकाशन व्यवसायात 30 वर्सां जाऊन गेल्ली. हो व्यवसाय सोडल्यार आमकां दुसरें कितेंच करपाक जमना. फारिडनाच्या जाहिरातीन तशें सिर्फ एक अशें तुमी आयकलां आसतलें. तशेंच म्हणटात तशेंच आमचो सिर्फ एक प्रकाशन व्यवसाय. आमच्या जीणभराच्या तपश्चर्येंतल्यान पुस्तकांच्यो कांय माळो तयार जाल्यो. तातल्यो कांय अश्यो सांगती सिरीज 150 पुस्तकां, भांडार सिरीज 50 पुस्तकां, प्रिपेरेटरी सिरीज 32, गोवन रेसिपी सिरीज 7, वर्कबुक सिरीज 15, लँग्वेज लर्निंग अँड डिक्शनरी सिरीज 8, रिसर्च सिरीज 15, लँग्वेज फॉर्मेशन सिरीज 16, स्मार्ट किट सिरीज 15 आणि टेक्स्ट बुक सिरीज 10. अशी ही सगळी पुस्तकां मिळून आयज मेरेन 1139 टायटल्स आम्ही प्रकाशित केल्यात. आमची प्रकाशनां गोंयभर सुमार 150 पुस्तक विक्रेत्यां कडेन वर्सीभर मेळटात. तांच्या ह्या सहकार्या खातीर विक्रेत्यांचे एक संमेलन करून वर्साक एकदा विशेष विक्री केल्ल्या विक्रेत्यांचो आम्ही भोवमान करून सगळ्यांक शाबासकी दितात. गोवा बोर्ड ऑफ एज्युकेशन, गोवा युनिव्हर्सिटी, गोंय सरकार, गोंयची प्रजा हे सगळे गोंया पुरतेच जशे मर्यादित आसा तसोच आमचो वेवसाय गोंय राज्या पुरतोच मर्यादित आसा. गोंय आमची पुण्यभूय, जल्मभूय आणि कर्मभूय बी. अशा ह्या आमच्या स्वाभिमानी प्रकाशनाच्या विक्रेतल्यान आज आम्ही स्वावलंबी आसात आणि समाधानी आसात. असोच आमचो वावर मुखार चलपाचो आसा. संशोधनाचेर आदारिल्ली पुस्तकां, गोंयच्या फुडाऱ्यांची चरित्रां, गोंयच्या इतिहासा संबंदातली पुस्तकां, भुरग्यां खातीर राष्ट्रीय फुडाऱ्यांची चरित्रां, विज्ञानीक आणि जनरल नॉलेजची पुस्तकां मुखार प्रकाशित करपाची आमची योजना आसा. ह्या सबंद प्रयत्नांतल्यान आमची उपजीविका चलताच पूण ते भायर आमचे राजहंस वितरण ह्या संस्थेन आज 18 जाण वावर करून आपली उपजीविका चलयतात. हे हांगा मुद्दाम सांगपाचे कारण अशें, आमी गोंयचे प्रकाशित जाल्ल्यान ह्या वेवसायाक एक उद्योग म्हणून सरकारान मान्यताय दिवची म्हणून ह्या आदी आमी कांय प्रयत्न केले पूण कांयच बदल घडलो ना. असो उद्योगीक दर्जो भारत सरकारान 1995 सालान दिला. आमी आपआपल्या राज्यांनी आणि आपआपल्या राज्यांनी तसो तो दिवचो वा ना हे त्या त्या राज्यांचेर सोपयले. दुर्दैवान आमच्या गोंय राज्यान अजून मेरेन दिवंक ना.
पण आता या नव्या परिवर्तनात ते घडून येऊ येतात असा विश्वास असा. असे घडले म्हणटकच राजहंस वितरण संस्थेन जे कठोर लोक काम करतात तांकां त्या कायद्या प्रमाण सगळ्यो सुविधा मेळून पावतल्यो. इतलेच न्ही तर अनेकही प्रकाशक व्यवसाय म्हणून या उद्योगात येवतले. आमचे पहिले पुस्तक धरून काय आडवात सोडले जाल्यार बहुतेक सगळी पुस्तकां गोंया भायर छापून हाडची पडल्या. पुस्तकां तयार करपाची छापणावळीची यंत्रणा जाय त्या प्रमाणात फाटल्या 50 वर्सां मदीं गोंयांत विकसीत जाल्ली ना. गोंयच्या शिक्षण मंडळाची साधारण 200 ते 250 पाठ्यपुस्तकां आयज मेरेन गोंया भायर तयार जातात. इल्लीशी इत्साशक्त दाखयल्यार ही सगळीं पुस्तकां गोंयांतल्या छापखानांतल्यान तयार करून घेवं येतात. अशें केल्यार छापखान्याची शक्त वाडटली आणि रोजगारही मोठ्या प्रमाणात वाढतो. छापणावळीची यंत्रणा गोंयातच असल्यार गोंयच्या मुद्रकांची उदरगत जातली. हे नदरेन गोंयात ब्युरो ऑफ टेक्स्टबुक जावचो म्हणूनय हांवें प्रयत्न केले, पूण हे सगळे फुकट गेले. ह्या विशयाक परत चालना मेळ्ळी जाल्यार आयच्या ह्या परिवर्तनाच्या राज्यांत तसो ब्युरो घडून येऊ येता असो म्हाका विश्वास आसा. ते नदरेन ही जी आयची माची आसा तातूंत हो विशय गंभीरपणान घेवन तो लावन धरून तसो ब्युरो घडून येवचो म्हणून प्रयत्न जावचो. आमची पुस्तकां गोंयभरांतल्या पुस्तक विक्रेत्या कडल्यान मेळटात, त्या भायर आमच्या राजहंस.com ह्या सायटीचेरूय तीं पळोवंक मेळटात. आमी flipkart.com हांगाय तीं विक्रे खातीर उपलब्ध आसात. हे माचये वयल्यान जाळवणदारांनी प्रकाशन ह्या विशयाचेर आपले एकंदर कार्यावळीक सुवात दिवन आमकां आमच्या सारख्या एका गांवठी प्रकाशकाक उलोवपाक संद दिली म्हणून आमी तांचे उपकारी आसात. देव बरें. Okay, actually I started this session with a, I appointed a session because I quoted you when I started this session, you were there then. Quoted you with regarding the question of quality which came about in that Herald editorial. Okay, and where you also commented about the quality of publishing in Goa. Can I start off this session by asking you, because this is something which both company publishers sometimes, you know, hold back. Print on demand people are accused of not adhering to quality and just printing because of the vanity of the publishers, and small publishers in general get come under this cloud. What do you have to say about the quality of your publications? बिंब प्रकाशनान आजवर 90 पुस्तकां काढल्यात 90. तांचो क्वालिटी जर पळयत जाल्यार आज बिंब प्रकाशनाची तशी दोन्ही बाबा भितरले साहित्य प्रिंटिंग आणि प्रोडक्शन सगळे पळय आसा ते स्टँडर्ड पुस्तकां काढची अशें हांवें मताचो हांव. कित्याक ज्या रायटर्सांचे पुस्तक आमी काढटात ताका ते पुस्तक हातांत घेतना अभिमान दिसूंक जाय. भितरलो कंटेंट हो वाचले उपरांत जाता, पूण जेन्ना पुस्तक हातांत घेवन ते विकतें घेवपाचें निश्चीत जाता तेन्नाच मनीस कंटेंटा कडेन वता. तर हांवें दोनूय गजाली हांगा मेनटेन केल्ल्यो आसात आनी एक बरे पैकी सुंदर पुस्तकां लोकांक दिवपाचें काम केल्लें आसा जें लोकांनी खूब एप्रिशिएट केल्या. थँक्यू. एनीवन एल्स टू कॉन्ट्रिब्यूट ऑन दिस क्वेश्चन? तशें पळोवपाक गेल्यार सगळ्या बरोवप्यांक आपलेच पुस्तक बरें दिसता आनी बरें आसा म्हणटा. आमी धाव्यात कोंकणी अकादमीन एक प्रयोग सुरू केला. थंयसर आमी जी पळय लिटररी क्रिटिसिजम म्हणून करता, आमी साहित्यीक समिक्षा पळय करता. ही आमी साहित्यीक समिक्षा दर म्हयन्याक करता. एक जाणकार अशे मनशाक पुस्तक दिता जे तातूंत भासाभास हितून भाग घेतले, ते कार्यावळींत भाग घेतली, तांकांय पुस्तकां दिता. आनी त्या वेळार त्या दिसाक ते सांजेर आमी पुस्तकाचेर भासाभास करता. त्या पुस्तकांतल्यान जी पळय भासाभास जाता ताचे वयल्यान बरोवपी आनी थंयसर हाजीर आसलेले आपल्या पुस्तकाची पुस्तकाचो दर्जो खंय उरता, वा आपलें पुस्तक खंयच्या पांवड्यार उरता, पुस्तकांत कितें येवपाचें आसतात, जितले पळय साहित्यीक समिक्षेन ज्यो गजाली आसात थंयसर भासाभास करून थंयसर आमकां तो आमचो पांवडो किंवा दर्जो कुडून येता. Yes. Speak on. Yes. Speak on.
Actually, I think since the last decade, in the beginning of the new millennium, a lot of girls who are outside Goa have returned to Goa. And unfortunately, they're not familiar with, I mean, okay, they may understand Konkani because it was their mother tongue when they lived in Goa, but they are more familiar with English writing. I would like to be enlightened about the English publishers, because there are a lot of Goans who are well talented and who would be interested in publishing their books in Goa. So are there opportunities for English publishers and Goan publishers? Let me call on Frederick to answer that question. It's a complex issue because, of course, there is English publishing happening. And just 2 points I want to make. If you think Konkani is a regional language suffering from all the handicaps, I would say English is a foreign language for the English reader. When you write a book on Kankona, no one else outside is interested. So it becomes a regional subject again. So we also have our own handicaps. We have our own limitations. All kinds of efforts are being used to make these books viable. Many authors apply for grants to the government and those kind of things. So that is a big issue. Distribution is a big issue. Making a book viable is a big issue. Quality I am not satisfied about, because however much you do with a book, it never turn out good enough. The moment it's printed, all the mistakes glare at you. These kind of issues are there. But some of the arguments, I'd say they are totally vested motives, and the arguments are absolute rubbish. You can accuse me of dismissing the arguments, but to give you one fact. Now we say Goa is getting a glut of books, too many books. India is publishing how many books a year? 80,000. Goa is 1% of India, 1,000th of India. So there should be 800 books. There are 800 books being published in three languages, Marathi, Konkani and English. This answer I am giving on behalf of Frederick again, say, because Frederick has done, his publication Goa 1556, 1556 has done extremely good work during last few years, very few years. He has come out with excellent books written by Goans, mainly Goans in diaspora. So that is the answer to you. I think there is no dearth of publishers in Goa. If you have a good book with you, Frederick is there to jump on you. I'm sure he will not make money out of it. And he is not after money, but he is there to help the writers to publish the book. Not only him, there are others also. And thanks to Broadway also, who is helping him. Any last few questions? One response. The publishers here who can take her up on this issue, I'm sure. As I don't see any hands coming up, I think let's come to the end of this session. Thank you very much to our publishers who were very kind to come and take up this challenge at a very short notice, mind you, and come here, give us a very informative talk. Thank you very much.